Devanam kadilya disa pagibonang kwat maricha yun misato kot-kotian kurung sumuya virit muka ikalis monachi zam sogli devache ato yaupkar Onot Baba Ani Buddha Ani Povitatmyam Soda Sasna Sasna Hallelujah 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 Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्याचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू प्रितीच्या भावा भयणांनो तुमकां सगल्यांक ह्या नव्या वर्सांत माये मोगाचो येवकार आज नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा पवित्र सभा मारिया देवा मातेची परब संबोरता हे दोबाजेक परद्वेचो विशय आमी विचून काडला तो म्हणल्यार मारिया आमची सर्गीची आवय आपल्या आख्या जिवितांत देवाचे बरेपणाचे उपकार जाली हे दोबाजीक परबेचो विशय आमी विचून काडला तो म्हणल्यार वचात देवा माये भाशेन देवाच्या मुखामोलाचो उपकार जायात आपल्या जिविताचे यात्रेक एक भावार्थ्याची नीज परगटणार जावन ती आमकां सगल्यांक एक जिवो परमोसो जाली ह्या 2025 वरोस पाप साहेब फ्रांसिस्कान एखेरीत उत्सवाचें वरोस म्हूण परगोट केला जेजूच्या जल्माक 2025 वर्सां भरतात म्हणटूच आमी सगळीं परवशान जियेतलीं मनशां जावंक आमकां आपोवणें केलां आयचे हे परबेच्या मिसांत आमी वांटो घेतना आमचें जिवीत आमच्या मोगाल आनी काकीतवण जिविताचे देगींतल्यान मारिया आमची सर्गीची आवय आनी देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामलाचो उपकार जावन बरवशाची मनशां आमी जावंक पावूंक खतखत्यान मागुया मोगाच्या भयणी भावांनो निकतीच आमी नव्या वर्सांत प्रवेश केला आनी ह्या नव्या वर्साक सुरवात दितना आमी सायबीण मांयची भाग्यून मारिया देवा मातेची दोबाजीक परब आमी समोर उमता आनी ह्या परबे दिसा आमकां विशय दिला तो म्हणल्यार वचात देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामळाचो उपकार जायात आयज आमी आमचे कुटुंब आमच्या फॅमिलीच्या दर एका वांगड्याक ह्या आल्तारार हाडुया तांचे खातीर मागुया आमी जायते वस्तू देवा लागीं ह्या वर्साक मागूंक फुडें सरल्यात ह्यो सगल्यो आमच्यो गरजो देवाच्या हातान घालुया
आनी किरीत भाशेन आयज आमी मागुया सायवीण माय भाशेन देवाच्या मुखामोळाचो उपकार आमकां कर म्हूण आमी ह्या मिसान मागुया. जायते पावटी आमी चुकल्या देवाचो उपकार आमी जावंक ना तर आमच्या पातकांची दूख दवरुया आनी देवा लागीं आनी आमा समेस्तां लागीं बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somiaka klutko, somiaka klutko, ka klutko. Krista ka klutko, Krista ka klutko, ka klutko. Somiaka klutko, somiaka klutko, ka klutko. Mój Madeva osorgi ani shanti tajaista sosari sorves porra deva sorgi charaya sorpot viddar deva baba ami tuka namaskar kortam ami tuka dilvastam तुझ्या तोर वय बाबा पासोन आमी तुका वाकांता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटाय. Uzbiak poznaj, amče magni, ajkun ge, kitjak pobit, abja sangati, Deo papače moj me, Jezu Krista, je klosu pobit, je klosu izvor, je klosu por me svor. प्रार्थूया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा तुवें बागेवन मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिले. तिचे उद्देशीं तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदें आयलो तर तिचे माये मोगाचे विनवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळू. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासना. लोक गोंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्परान मोजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय. इस्रायलाच्या पुता दोवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात. सोर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं.
सोर्वेस्पोर आपल्या मुकामोलाचो पोरजोल तुजेर घालूं आनी तुका प्रोसोन जावं. सोर्वेस्पोर आपले मुकामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर म्हजें नांव घेतोली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. सगळीं म्हणुया. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी मुनीस प्रितुमेर तुजो वाटो ओलकोतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया पोरमोणें जोडटी कोत्ताय. निती पोरमोणें कोत्ताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. भागवत पावलून गलासेकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, नेमलोलो काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके वस्त्रेक जल्मलो, सुमूर्ती खाल जल्मलो. आनी सुमूर्ती खाल असलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आब्बा बापा असो उलो मारलोलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजीय केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. Soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora. Devace utorai contati. Soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora. Survispo tumce soveyasu, tumce soveyasu. Luca pormone Gesù Cristace शुभ वर्तमान. Mój matka Sonia. आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया जुजे आनी
कांबळेन दवरलेलो बालूक गवळ्यांक मेळ्ळी. बालकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें. ताचें सोत तांकां गमून आयलें आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली. ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत गळून सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करूंक 8 दीस भरतूच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभोवच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशेंच जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयज आमकां विशय दिला नियाळ करूंक. ते म्हणल्यार वचात सायबीण माय भाशेन देवाचो रूपकार जायात. कोण भाशेन सायबीण माय देवाचो रूपकार जाली आनी कोण भाशेन आमी आमच्या जिवितान देवाचो रूपकार जावं येता, ह्या विशयाचेर आमी खोलायेन नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमी तेच करतना नमान मुरे मागणें म्हणटा आनी ह्या नमान मुरे मागण्यांत दुसरो भाग आसा, भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. हे मागणें आमी करता. आमी भाग्योन मरेक देवाचे माये म्हणटा. आमी तिचे खातीर तिचे लागीं विनोती करता. आमा पापयां खातीर विनोती कर आनी तिका आमचो हुस्को आनी हुस्क्यान बरोवन ती आमचे खातीर देवा बापा लागीं मागता. ती सुर्गीची राणी, ती देवा मातीची आवय. एक दीस खंय अशें घडलें स्वर्गा राज्यांत. देव बाप खंय पासयेक आयलो आनी पासयेक आयिल्ले कडेन ताणें पळयलें की थंयसर तरेतरेचे मनीस आसा जे मनीस थंयसर आसूंक फावो नासलेले. आनी देवा बाबाक खंय मातशें तिडूक आयली आनी रोखडोच पेद्रूक आपोवंक धाडलो आनी विचारलें, पेद्रू हें कितें केलां तुवें? तूं सगल्यांक सोडटाय, हांवें तुका चावी दिल्या म्हणून तुवें सगल्यांक सोडटाय भितर स्वर्गा राज्यांत. भाग्यून पेद्रू खंय थोडो घाबरलो, एकदम नर्वस जालो आनी कितें सांगचें कांयच कळना जालें. आनी म्हणूंक लागलो, बाबा हांवें सगली बंदोबस्त बरे तरेन केल्या, सगल्यो चावयो हांवें म्हजे लागीं दवरल्यात, कोणाकूच हांवें सोडूंक ना भितर स्वर्गा राज्यांत. हांव खूद पळयतां कोण कोण भितर येता तो. पूण सांगचें कितें बापा, तुज्या पुताची आवय तिणें फाटल्या वाटेन एक धाकटुलें जोनेल उक्तें दवरलां आनी म्हाका कशीच बंद करूंक दिना ती. आनी ह्या जोनेलांतल्यान सगळीं उडक्यो मारून भितर सोदतात. मोगाच्या भयणी भावानो, सायबीण मांयक हे तरेन आमकां आमचो हुस्को, देवा मातीची आवय, तिका आमचो हुस्को, ती आमचे सोबे देवाचो रूपकार जाता. आमी तिका जायते माताडे दिल्यात, आमी तिका जायते तोकटे दिल्यात, नांवां दिल्यात, आमी तिका जायते तरेन वळखता. जावं वालंकानीची सायबीण माय, लुड्साची सायबीण माय, फातिमाची सायबीण माय आनी हेर जायतीं नांवां तिका आमी माताडे आमी तिका दिल्यात. आनी सगळ्यां परस पयलो माताळो, पयलो तोकटो, पयलें नांव तिका आज गाब्रिएलान दिलें. जेन्ना आज गाब्रिएल देवाचो संदेश घेवन तिचे सरशी आयलो, तिका सांगलें, तूं पवित्र आत्म्याचे कृपेन गोरबेस जातली आनी तूं देवाच्या पुताची आवय जातली. देवाच्या पुताची आवय हो तोकटो, हो माताळो पयलो
आज गाब्रियलान तिका दिलो. आनी सायबीण माय आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता आनी थंयसर एलिझाबेथ तिका म्हणटा केदें व्हडलें भाग म्हाका देवाची आवय म्हाका भेट करूंक येता म्हणून केदें व्हडलें भाग म्हाका. एलिझाबेथीनूय तेंच तिका होच माताळो तिका दिलो देवाची आवय. आनी हीच परब आयज मोगाच्या भयणी भावांनो आमी समोरुमता. भाग्यून मारी देवा मातेची परब. हो तोकटो हो माताळो इगोज मातेनूय तिका दिला. कित्याक जायत्यांच्या मनांत घुसपा गुंदोळ आसलेलो, जायते हेरिटिक्स आसलेले, खोटी शिकवण दिवपी आसलेले. आनी ही खोटी शिकवण सगल्यांच्या मनांतली काडून उडोवंक 403 वर्सां एक एफेसूस एक व्हडलें कावन्सील जालें. आनी ह्या कावन्सिलान तिका एक हो माताळो हो हें टायटल तिका दिलें आनी तें म्हणल्यार थियोटोकस. थियोटोकस हाचो सादो अर्थ म्हणल्यार मदर ऑफ गॉड, देवा मातेची आवय. तिका आनी दुसरो एक अर्थ आसा म्हणल्यार गॉड बेरर. तिणें आपल्या कुसव्यान देवाक संबोवलो. आनी भाग्योन जुआंव पावल आमकां म्हणटा ती पयली ताबेर्नेकल तिणें आपल्या कुसव्यान देवाक संबोवलो. ती पयली ताबेर्नेकल जाता. आनी मोगाच्या भयणी भावांनो आयज ही परब आमकां देवाचें ताबेर्नेकल जावंक उलो मारता, सांतीस जावंक उलो मारता. आमकां भाग्योन पावलो आमकां सांगता आमी देवाचें मंदीर, आमी सगलीं देवाचें मंदीर म्हणटकूच आमकां देवान तांक दिलेली आसा. आमी देवाचें ताबेर्नेकल जावंक ताका आमच्या भितर आमच्या जिवितांत ताका दवरूंक आमकां तांक आसा. तर सायबीण माय होच आमकां उगडास करता. थियोटोकस हो माताळो तिका आमी दिता आसतना, इगोज मात दिता आसतना आमकां उगडास करता आमी सगलीं देवाचें ताबेर्नेकल. आयज हांवें म्हज्या जिवितांत विचार करूंक जाय. हांव देवाचें मुखामोळ जालां काय? म्हज्या जिवितांतल्यान हांव दुसऱ्यांक देवाचें आसणें फांकयता काय? हें आयज आमी पयले सुवातेर आमकां विचार करूंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भयणी भावांनो मदर मेरी वॉज सायबीण माय दुसऱ्यांचे चुरचुरे दिसताले. शी कूड फील विथ अदर्स, शी कूड एम्पथायज विथ अदर्स. दुसऱ्यांचे दूख दुसऱ्यांचे हाल तिका रोखडेच तिका गोमून येताले. दुसरो रडटा जाल्यार तिचेंय काळीज रडटालें. दुसरो त्रासान पडलाय जाल्यार तिका तें भोगतालें. आनी हे भाशेन ती देवाचो रूपकार दुसऱ्यांक जाली. जेन्ना आपली मावशी भयण एलिझाबेथ ती गोरबेस जाली, सायबीण मायक दिसलें आतां हांवें वचोन तिचो परामर्श करूंक जाय, तिची सेवा करूंक जाय. आनी धांवून धांवून तिची सेवा करूंक ती गेली. सेवेची मनीस जाली. जेन्ना काना गांवांत सोरो उणो जालो, तांकां लॉस जातली म्हणून तिचें काळीज चुचुरलें. तिका आमकां लॉस जालेली नाका, तिका आमकां दूख जालेलें आमकां नाका. आनी हे तरेन आमचे चुरचुरे तिका दिसतात. जे भाशेन देव आमचे चुरचुरे करता, जे भाशेन देवाचें काळीज आमचे सरशें ओडटा, तेच भाशेन सायबीण मायचें काळीज आमचे सरशें ओडटा. आनी दर एक पावटी ती आतां स्वर्गा राज्यांत आसा खरी, पूण तिका इतलो हुस्को जायते पावटी ती आमकां आपलें दर्शन दिता. कित्याक तिका आमचो हुस्को, तिका आमचे चुरचुरे दिसतात, तिका आमचे सगळें मोग आसा, तिका आमचे सगळें हुस्को आसा. आनी ह्याच हुस्क्यान भरून जायते पावटी ह्या संवसारांत तिचें दर्शनूय जाता.
तर दुसरे सुवातेर सायबीण माय आमकां आपणा भाशेन हुस्क्यान बोललेली मनशां जावंक उलो मारता. आपणा भाशेन दुसऱ्यांचे हाल पळोवन दुसऱ्यां सरशीं दोयाळ जातात. हेच भाशेन आमकांय जावंक सायबीण माय उलो मारता. तर आयज आमी आमच्या जिवितांत नदर घालुया. आमी हुस्क्यान बोललेली मनशां जाल्यांत काय, आमकां दुसऱ्यांचे हाल आमकां दिसतात काय, दुसरीं दुखान पडटात, त्रासान पडटात तेन्ना सायबीण माय भाशेन आमकां दिसता काय. आनी तेन्नाच जरी आमकां दिसता जाल्यार तेन्नाच आमी देवाचो उपकार दुसऱ्यां सरशीं जातली. आनी तिसरी वस्त आयज सांगून हो शर्मा सोंपयता ती म्हणल्यार शी बिकम्स युनिवर्सल मदर. सगल्यांची आवय ती. न्हय तुजी आनी म्हजी सगल्यांची आवय, सगल्यांचो तिका हुस्को. जेन्ना जेजू कुर्सार वळवळटालो तिका आपल्या मोगाच्या शिसाच्या स्वादीन ताणें केली. आनी त्या दिसा जावन ती आमां सोमेस्तांची, न्हय फकत क्रिस्तांवांची पूण आख्ख्या संवसाराची, दर एका मनशाची ती आवय. आनी हे आवयक मोगाच्या भयणी भावानो, जर आमकां आमचे संवसारी आवयक आमचो इतलो हुस्को जाल्यार ही आमचे सुर्गींचे आवयक आमचो कितलो हुस्को जावचो ना. हुस्क्यान भरून ती आमचे सरशीं देवाचो उपकार जाता. तर आयज तिसरे सुवातेर आमी हुस्क्यान बोललेली मनशां जाल्यांत काय, आनी दुसऱ्या सरशीं आमी आवय बापूय जाल्यांत काय, देवाचो उपकार आमी दुसऱ्या सरशीं फांकयला काय. आयज सायबीण मायचेर नदर घालुया. ह्या पयल्या वर्साक, ह्या नव्या वर्साक आमी सुरवात केल्या तिच्या पोरबेन. तिचे लागीं मागुया आमकां देवाचो उपकार कर. आमी दुसऱ्यांताय दोयाळ जावं, दुसऱ्यांताय आमी काकुत्सार जावं, दुसऱ्यांताय आमी मोगाळ जावं. हीच कृपा आयज सायबीण मायचे विनवणेन आमकां सोमेस्तांक मागुया. आमीन. सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सोतमंता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबी सामावलो, आमकां मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतालो. सोतमांता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, देवाच्या आशिर्वादाची आमकां निबील गरज. ताच्या आशिर्वाद विरेत आमच्यान कांयच करूंक जायना. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोजेक सोंसणीकायेन चलुचे खातीर देवाच्या मोगान दिसा दिसपट्टी मागनाच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करून आनी ताच्या बरेपणाचे ते उपकार जावंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या बऱ्या मोगान आमच्या मागण्या कादी बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पक्षेचे मोन सोडून दिवन
दर एका नागरिकाक सोत्तीन आनी नितीन आपल्या अंतूस कोन्ना पोरमोणे देवाक बोजूंक आसलोले होक आनी कायदे जबाबदारीन पाळूंक आनी अशें आमचो देश देवाच्या मोगाचो उपकार करूंक वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. आमचे गोराबे देवाच्या पवित्रपणाची आनी शांतीची मंदिरां जावंक आवय बापाय भुरग्यां मोदें मोग मोयपास आनी समजिकायेचें नाती ओदीक आनी ओदीक गोड जावंक आनी आख्खो गोराबो देवाच्या मोगान आनी कोशे पोरमोने चलतलो जावंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. हे नवे वरोस आमकां सगल्यांक कुरपेचें जावंक आमच्या गांवांत समुदायांत देवाचो मोग दाखोल ओदीक जावंक आनी आमी आमच्या उतरां आनी कोडण्यां वरवीं एकामेकाचें बरें चिंतूंक बरें आवडूंक आनी बोव करून तुटल्यात तें संबोवन आमी परत मोगाचे गांठीन बांदूंक हाडूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. मोगाल बापा, बोवार्थान आनी भोक्तीन केल्ली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातीची भांगर करूं शकताय तूं एकाच उतरां. माती धूळ आमची जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा मोगी पोरा. गिरगोलाच्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान दयाल बापा मोगी पोरा. गिरगोलाच्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान. मोच्या भाविंदो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्पद्वेदारा बापा, पोरें तें सगलें तूं सुरू करताय आनी तूं तें शेवटाक पावयताय. भाग्योन देवा मातीची दोबाजीक परब आमी संतोसान समोरमता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवा मातेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पुरगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलोय.
तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांच्या सांगात आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मोरण सुजुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर बुची. देशभरी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. So good porgotuja. Sumia Jesu tuše moron, ami samorota. Tuše ponači von bon, ami porgota. Tuša jenem, tuša jenem, ami बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर विता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाबा घेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजय, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आनी जेजून शिकयलेले मागणे आमी बापाक उबारतना मागुया आमी एकामेका सरशीं देवाचो उपकार जावं. घोवान बायले सरशीं देवाचो उपकार जावन आनी बायलेन घोवा सरशीं देवाचो उपकार जावं.
आनी आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां सुरशी देवाचो उपकार जावंक सायबीण माईचो आदार सायबीण माईची विणवणी आमी ह्या वेळार जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमच्या बाबा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कालकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखंडांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. With all his peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, with all his peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, with all his peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा पळय ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवचें. भयणी भावांनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयाव घेवंक फुडें येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Deva, tu
तुझ्या रोगान तुझ्या मासाक म्हाका पोसताय व्हडा मोगान म्हजी खातीर कुडसर मेलोय स्वर्गांत आयची म्हाका गेलो देवा तुझ्या मोगाक लागता कालीज म्हजें तुका दिता देवा तुझ्या मोगाक लागता कालीज म्हजें तुका दिता जेजू मोगाळा ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांनी आयलाय म्हूण आमी सोत मानता दर दिसा दर घडये आमी संवसारान आमची यात्रा चलतना बरे दिशेन चलोवंक आमकां तूंच मार्गदर्शन फावो करताय तुजो मोग आमी सोबार तरेन अणभवला ह्या वेळार हे सोबार अणभवा पासत आमचे दोळे दाबुया आनी देवाक आमचे जेजूक आमी आर्गां आनी दिनवास दिवया सगळीं आमी उबी रावया प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा भाग्योन सदां सांगवार मारी तुझ्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पाचात ह्या तिच्या पोरबे दिसा तुका दिन वासून सुर्गीच्या जेवणान संतोसान आमी वांटो घेतला हें जेवण आमकां सासनीक जिविताक उपकार अशें कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सगळीं बसूया भयणी भावांनो नव्या वर्सांत भितर सरतना मारिया देवा मातेची दोबाजीक परब समोर म्हूण आमी भितर सरल्या आयच्या दिसाची उनुनीत परबी दितना देवाचे कृपेन आनी सुबाम आशिर्वादांनी बोलोले नवे वरोस तुमकां सगल्यांक आवडेता I wish you all a joyful and grace-filled new year full of God's abundant blessings. आयची ही मिसाची भेट समोर उमल्या फादर नेल्सन रॉड्रिगीज ताका तशेंच ह्या सो बलिदानांत वांटो घेतले आमचे यादनीक बाबा फादर कांदिदाक दिनवास जाणा आयज आमकां बरे तरेन गायन करूंक आदार दितल्या आयच्या गायन पंगडाकूय आमची शाबासकी आमच्या मिसांचो वेळ सकाळी 7:15 8:30 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30 5 आनी 6:15 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले सोत्राय दवरची आयज आख्खोय दीस कुमसारा तशेंच कावन्सिलींग आसचें ना देर वील बी नो कन्फेशन्स एज वेल एज कावन्सिलींग टुडे फाल्यां थावन परत कुमसारा आनी कावन्सिलींग आमी सुरू करतले कुमसाराचो वेळ सकाळी 6:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत ह्या दिसांनी उमावांचो वेळ सकाळी 6 ते सांजे 7 पर्यंत जानेराचे 4 तारखेर उमावांचो निमाणो दीस
जानेराचे 5 तारखेर उमाव आसोना. त्या दिसा सकाळी 9:30 वाजता कॅथेड्रलांतल्यान पुरसांव सुरू जातले आनी बाग्यो फ्रांसीस शावेराचे रेलिक्यो बाजिलिकेन दवरल्या उपरांत दोबाचीक मीस आमी समारंभतल्यो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सोगली आमी उबी रावया. Survespo तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी. आमेन म्हण. देव सगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कुरबेन भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सां सर्व वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. तोच देव तुमचो भावार्थ तीर करूं, तुमचो बोरवांसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलोल्या प्रिती मोगान पेटूंक. तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवंक तुमच्या मागण्यांक सदांच कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावूंक. आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणे सोगले बरोबर. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळी सोगलेंच लासतले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासा आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकांता. आमेन. आमची दायदुरा गोरसाला कांता सदांच तुपाव बोगमोगामाय. आमची दायदुरा गोरसाला कांता सदांच तुपाव माई काकलुतीची